हांगा आमी आमच्या आमदारान रिक्वेस्ट केल्या की आमी हांगा सगळ्यांनी रावन फोटो काडपाचो म्हणून आमचे जे लास्ट सेशन आशिल्ले ते इंडियन एविडन्स एक्ट पयलीं म्हणटाले आनी आतां भारतीय साक्ष अधिनियम हेच्या बद्दल दक्षता कोणी भारतीय जनता पार्टीचे ॲडव्होकेट सेल हांच्या वतीन आजच्या आमच्या ह्या कार्यावळीचे मुखेल पाहुणे राज्यसभा MP आणि पार्टीचे अध्यक्ष माननीय श्री सदानंद शेठ जी पूर्ण तयारी भारतीय जनता पार्टी म्हणून बरी सुरू आसा आणि वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान बुथा पासून स्टेट पर्यंत आमचे सगळे कार्यकर्ते कार्यरत आसात आणि दोन्ही सीट जे आसात दोन्ही सीट भारतीय जनता पार्टी बहुमतान जिंकतली 2019 पेक्षा जास्त पर्सेंटेज ऑफ वोट ह्या निवडणुकी भितर येतली आणि बऱ्या मतांनी उत्तर गोवा आणि दक्षिण गोवा भारतीय जनता पार्टी निवडून येतली। अजून तशें प्रक्रिया कांय ना, बाकीची प्रक्रिया सगळी चालू आसा। आमी वेगवेगळ्या बुथारचें काम आसत किंवा वेगवेगळे पार्टीचे वेगवेगळे आमचे जे एक्टिविटीज आसात ह्या सगळे काम त्या भागा भितर चालू आसा। पॅरलली आज वेगवेगळ्या भागा भितर वेगवेगळ्या मोर्चांच्यो बैठका आसतल्यो, वेगवेगळे मतदारसंघातले गॅदरींग आसतलें सगळें चालू आसा। तांचे कडेन सगळो निवडणुकीची पूर्ण तयारी ही आमी केल्ली आसा। थँक्यू। आमकां निवडणुकीक इलेक्शन प्रभारी म्हणून आजूच आशीष सूद यांचें नांव आज डिक्लेअर जाल्लें आसा। ते दिल्लीचे आसात। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद आणि भारतीय जनता पार्टीचे बरे कार्यकर्ते हांगा कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली ते कॉर्पोरेटरूय म्हणून तांच्यांनी काम केलें आनी सिनियर पार्टीचे नेता तांकां आज भारतीय जनता पार्टी गोंयचे निवडणूक प्रभारी म्हणून आज तेची निवडणूक जाल्ली आसा। आज तेचें डिक्लेरेशन जालें, त्यामुळे येणाऱ्या फाल्यां किंवा परवा ह्या 2 दिसां भितर ते गोंयांत येतले आनी पयली बैठक पूर्ण आमचे आमदार आसतले, पार्टी ऑर्गनायझेशन वेगवेगळ्यो बैठका ते घेतले। आतां तांचो फोन आयिल्लो, फाल्यां किंवा परवा सकाळीं ते गोंयांत पावतले। भारतीय साक्ष अभियान, भारतीय नागरिक सुरक्षा आणि भारतीय न्याय संहिता हे 3 जे नवीन कायदे पार्लिमेंटान बदलल्या त्याची अवेअरनेस, त्याची नॉलेज कितें कितें हें लिगल सेला मार्फत भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशाचो लिगल सेल जो आसा त्यांच्या माध्यमांतल्यान ह्या हांगा वास्को आज आमी घडयला। आमचो हांगालो आमदार ताजी साळकर हांच्यांनी इनिशिएटीव घेतलो आनी आमचे लिगल सेलचे ॲडव्होकेट सुरेखा तेजी संपूर्ण टीम त्या टिमीन हो केलो। आमचे बरोबर आमचे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी नरेंद्र सावयकर आनी हांगाले बाकीचे हे आशिल्ले आनी सगळे वास्कोकार जांकां ह्या कायद्या संदर्भात नॉलेज दिवपाक लागून मातशें हो लिगल सेलान आयोजीत केल्लो हे कॅम्प। पार्टीचे लिगल सेल आणि एक लिगल अवेअरनेस प्रोग्राम दवरिल्लो आनी जे हालींच जे आमच्या पार्लमेंटान 3 लॉज पास जाल्या म्हणजे IPC, CRPC आनी एविडन्स एक्ट हे कित्या खातीर चेंज जाले आनी कित्या खातीर गरज पडली हे चेंज करपाक हाच्या खातीर लोकां भितर एक जागृताय जावची म्हणून हें केल्लें। आनी हे जे 3 लॉज आशिल्ले हे पोर्तुगीज टायमार पयलींचे लॉज म्हणजे आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की हे चेंज करप गरजेचें आशिल्लें। जशें जशें दीस वता जशें जशें वेगळ्यो गरजो वाडटा, जशें जशें क्रायम वाडटा, हे सगळे जे लॉज आसा तातूंत बदल हाडपाची गरज आशिल्ली आनी ते बदल हाडलोच, पूण तो बदल लोकां पर्यंत पावचो की कित्या खातीर हे लॉज चेंज केल्या आनी कित्याक गरज पडली ताच्या खातीर आज हे लॉज जाल्या। आमचे मदीं सर सदानंद सर आशिल्ले लिगल सेलीचे, हांव देव बरें करूं म्हणटा की बऱ्या पद्दतीन ताणें आमच्या लोकांक हे लॉज कित्या खातीर हाडचे पडले आनी ह्या लॉजा भितर कितें बरें आसा ते तांणी वेवस्थीत समजावन दिलें। ताचे खातीर तांचे हांव मनाकाजांतल्यान देव बरें करूं। आनी हांगा अवेअरनेस प्रोग्राम केलो आनी हांगा दाखोवन दिलें की जुन्या कायद्यान आनी नवो कायद्यान जो बदल आसा त्याच्या खातीर एक म्हणजे 3 कायदे जे पार्लमेंटान पास जाल्या। एक भारतीय साक्ष अधिनियम म्हणजे भारतीय नागरिक सुरक्षा साहित्य आणि भारतीय न्याय साहित्य याबद्दल हे 3 नव्या कायद्याबद्दल आमचे 3 स्पीकर जे BJP लिगल सेलाचे ॲडव्होकेट्स आसा पॅनलात ते उलयले आणि त्यांच्यानी इन शॉर्ट ब्रीफ जिस्ट जे आसा कायद्याबद्दल
डिफरन्स आनी नवो कायदो कसो सगळ्या भारतीय लोकांक फेवर आसा हें एक्सप्लेन केलें. म्हणून हांव मोदीजीचे आमच्या अध्यक्षाचे आनी BJP कन्वेयर आनी आमदाराचे देव बरें करूं करता. आजचो प्रोग्राम लिगल अवेरनेस प्रोग्राम म्हणून हाडिल्लो आसा. वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे MLA श्री दाजी साळकर सर हाणें इनिशिएटीव घेवन हो प्रोग्राम हांगा आयोजीत केल्लो आनी ह्या प्रोग्रामान आमच्या संपूर्ण लिगल टिमाचे सगळे मेंबर्स जे ज्यांच्यानी स्पीच दिली ते तिनी ॲक्ट आसात नवीन ॲक्ट आसा जे 25 डिसेंबर 2023 ताका प्रेजिडेंटाची मान्यता मेळिल्ली आसा. ताचे बद्दल आमी आजचे नागरीक जे हांगा हजर आशिल्ले तांकां हाची म्हायती दिल्ली आसा. हे काम हे एक्टा तर्फे आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन खूप गरजेचो आशिल्लो जो कायदो तो घडून हाडिल्लो आसा. कित्याक आजच्या परिस्थिती प्रमाणे एडजस्ट जावन आजच्या परिस्थिती प्रमाणे नागरिकांक जो कायदो जाय आशिल्लो तो कायदो ह्या एक्टान हाडिल्लो आसा. सो ताच्या खातीर हांव सगळ्यांक म्हणटा की सगळ्यांनी ह्या कायद्याचे ज्ञान घेवपाची ताची म्हायती घेवपाची आनी आवर्जून सांगपाचें की हो जो कायदो आसा तो भारतीय आसा म्हज्या देशाचो आसा आनी आजच्या जी परिस्थिती आसा ताका सोयीस्कर असो आसा. थँक्यू.